मोहिमेंत संतोष बरे जायात आनी देवाक अर्ग गंदियात कित्याक ताणे तुमकां सासणाच्या राज्याक आपयल्यान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो पगळ भाव भयणीनो ह्या पासकाच्या काळार आमी आसा जेजू जिवंत जाला जीजस इज अलाइव तो आमकां दिश्टी पडला आमी ताचे साक्षी अशें आमी सभार आवस्वरांनी धर्मदूत कृत्यांनी आमी वाचतां हरी एक आपोस्तोल धैर्यान भरलो जेजू जिवंत आसा म्हणून कळिल्ले तक्षण तांकां एक नवो जीव आयलो नवें बोळ आयलें तांचे भेय पयस गेले आनी खंडी जावन आमकांय असेंस भोगता भगत जाय कित्याक आमचो भावार्थ जिवो जाला आनी आयच्या ह्या लिथुजेची वाचपां आमकां ह्या सर्व विशयांचेर नियाळ करूंक उलो दितात जेजू सबार पोटी ताच्या आपोस्तलांक दिश्टी पडिल्लो आनी ह्या विशीं आज आमी वाचतां तो कित्या खातीर दिश्टी पडलो आनी ताणें कितें केलें हें आमी समजतल्या पूण एक विशय आयची वाचपां आमकां नियाळ करूंक उलो दितात प्रत्येक जाण उलो दितात जेजू कोण गी म्हूण आमी जाणा जावचे आनी जुवांच्या वांजेलाच्या विसाव्या आवासवरांत एकतीसाव्या ओळींत अकरेची ओळ आमकां सांगता जेजूस स्वामी क्रिस्त देवाचो पूत हें तुमी समजूं जाय आनी ताचेर तुमी भावार्थ दवरी जाय आनी ताचेर भावार्थ दवरल्यांक सासणीक जिवीत फावो जाता म्हणून आनी हेंच सासणाचे जिवीत जेजू आमकां बसायता देखून जेजूक आमी पयले सुवातेर अर्घन दिया ताका आमी अर्घन दिवंक फावो आनी अर्घन दिता आसतना आमची ही जिणी हांगाची जिणी मोटवी ह्या लांब थोडी वर्सां ह्या सबार वर्सां ती बरी बऱ्या तरान जियोंक भावार्थान जियोंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमच्या पदकांची ओळख आमी धरया आनी जेजुलाची कृपा आतां आमी मागया म्हणून हांव पदकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां भावणीनो म्हजो गुन्हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांव सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पदकां केल्या हो म्हजो अपराध
Pomul de pobola cal. Ia pasul, bagheul sudan, sau carmurie, să glea de ajutam, ani bogdam. Ani tu ca am pohabă din nou. Mă ce ceram ce a sărăs vă rau de avala din. Vină de gara din practul matam. Săr pădua de am ce ca cult coru, ani am ce pat cam boxul, am ca sasnă cea jivitac pavă. Amen. Amcha mogal bapa, Jesus sagliya munsanso sodondar munon, ani maranantlato jivan zalo munon tir bhavartana me satmantam. Tacha yaklyaches navan samest munshank, patkanje bokshone, ani sasnache jivit melta mun volkon, ake prithvicher Jesusche nav, antane jodlele sodoneche shubh vartaman, utrani ani karnani pargat karung amka kurpa di. आमच्या समया तुझ्या पुता जेजु ख्रिस्तावरवी तो खरो देव तुझे सभे पोयत आत्म्याच्या एक पोणान जियेता आणि राजवड चलयता सस्नच्या सस्ना आमेन. धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तकांतले वासप. धर्मदूतांनी लोकां मध्ये जैत्यो खुना आणि असर्या केली. भावार्थी सगळी एक मेळ जावन सलमांच्या मंटपांत संगता मेळटाली. लोक तांकां भोव सड मानतालो, तरी तांच्या मेळांत रिगोंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो. पूण सोम्याचेर
सतमांतल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडीत आयलो, लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यांक ववोवन हाडतालो, आनी पेद्रो तेणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपणी तांचे मदल्या थोड्यांचेर पडो म्हणून खटल्यांचेर आनी हांतुळणांचेर तांकां दवरतालो. जेरुजलेमा भवारींच्या शहरांचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी देंवसाराचे उपाद्र भोगतेल्यांक घेवन हरी हरींनी थंय जमो जातालो आनी सकाळी बोरी जाताली. देवाचे उतार हें देवाची उपकार. तीन वासूया की त्या तो बोरो ताची विश्वासी दया संस्था बलता. सर्वेस पोरा तीन वासूया की त्या तो बोरो ताची विश्वासी दया संस्था बलता. इज्रायलची मुर्गी सर्वेस पोराक वाखन म्हणो तासो विश्वासी मोग सस्ताक बाळता. अरुणाचे घराणे म्हणो तासो विश्वासी मोग सस्ताक बाळता. सर्वेश्वराची भक्त करतली म्हणो तासो विश्वासी मोग सस्ताक बाळता. सर्वेस पोरा तीन वासूया की त्या तो बोरो तासो विश्वासी दया संस्था बाळता. हांव पडाशे म्हाका बळान लोटलो पूण सर्वेस पोरा म्हाका आदार दिलो. सर्वेस पोर मुची बोळ ताणेंच म्हाका सुडका दिल्या देखून ताचें किर्तन हांव गाता. आयका भक्तांच्या तंबान जाता ते संतोशाची सहिताचे उल्लास उद्गार. सर्वेश्वराच्या उजव्या हातान विचित्रां केल्या. सर्वेश्वरा तीन वासूया की त्या तो बोरो ताची विश्वासी दया संस्थान बळता. उगडपणाच्या पुस्तकांतले वाचप. हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्त सोवें तुमच्या संकश्टाची राजवट देन आनी सुस्निकायेन तुमचो सहभागी. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पात्मोस नांवाच्या द्विपाक पावलो. सोमियाच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो आनी म्हज्या पाटल्यान तुतुरी वाजयल्ल्या बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. तो म्हणालो तुका दिसता तें एक पुस्तकान बरय. कोणाचो ताळो म्हजे लागी उलयता पळया म्हूण हांव पाटी गुवलो. तेदना म्हाका भांगाराच्यो सात दिवटोन्यो दिसल्यो. त्या दिवटोन्यो मदे मनशा पुता बरी आसलो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयांगोळ दगलो न्हेसिल्लो आनी ताच्या हरद्या भोवारी भांगाराचो पाटो बांदिल्लो. ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयांत तळा पडलो. तो वळताने आपलो उजो हात म्हजेर दवरन म्हळें भिये नाका हांव आराम आनी अन्न हांवूच तो जिवन. एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काल हांव जियेतां. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय. संगती आतां घडटा त्यो आनी ह्या फुडा घडोवन येतल्यो त्यो. देवाचे उतार हें देवाचे उतार. सर्वेस पोरा जय जय
स्पोरा जय सर्वे स्पोरा जय जय सर्वे स्पोरा जय सर्वे स्पोरा जय जय सर्वे स्पोरा जय सर्वे स्पोरा जय जय सर्वे स्पोरा जय सोमी मुनालो तोमासा तुए माका पोळेलोय देखून तू सत मानताय पोळे नसता सत मानतली कितनी बाकी सर्वे स्पोरा जय जय सर्वे स्पोरा जय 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 सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यास आयतारा संजेर जुदेवांच्या भियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले तवळ जेजू तांचे मदेगाच येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरले परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली जांची पातकां तुमी बक्षिनांत ती बक्षशिनांत बारा जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो थॉमास जेजू आयल्या वेळार तांचे सांगता नातुरलो आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिशांनी ताका सांगले पूण थॉमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेल्या किड्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानसो ना आठ दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आशिल्ले थॉमासी तांचे सांगता आशिल्लो दारां दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगस्त रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत थॉमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड न म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान तवळ थॉमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमानताय पळय नासतना सतमानतात ते कितले भागी जेजून केल्ली आनी शिशांनी देखली असऱ्यां आनीकय जायतीं आसात तीं ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात पूण हांगा बरयल्ल्या असऱ्यांचो शेवट हो जेजुसू ख्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुमी सतमानी जायत अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडी जाय देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्त हांगा बरयल्ल्या असऱ्यांचो शेवट हो जेजुसू ख्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुमी सतमानी जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमच्या पैकी कितले जाण हांगा जेजुसू ख्रिस्त म्हणून सत मानतात सकळी थोड्यांचे हात वयर वसनात एक गी दोन दोनी हात देवाक आम्ही सत मानतात देखून आम्ही देवाक अर्घ दिव्या प्रेज द लॉर्ड आम्ही खंडित जेजुसू ख्रिस्त म्हणून सत मानता आमकां हाचे विशयांत दुबाव ना आसा की खंडित ना कोणी दुबाव आसले तर तुम्ही हांगा येते ना दुबावान हांगा कोणी येना
आमी सतमंतान देखून आमी हांगा आयल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पूण हांगासर सांग जो हांव बरयता, जेजूस क्रिस्त म्हणून तुमी सत मनीस जाय, क्रिस्त आनी देव आसो तो पूत म्हणून. अशें सबार पोटी पोयत पुस्तक प्रत्येक जावन नवो सरलो, नव्या सरले सर्व बूक आमकां हे सत दमून सांगतात, जेजूचे तुमी सत मनीस जाय म्हणून. मार्काच्या वांजेलांत ताच्या पयल्या वळींत आमकां तो सांगता, जेजूचो जेजूची बरी खबर, तो क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून. द बिगिनींग ऑफ द गॉस्पल ऑफ जिजस क्रायस्ट सन ऑफ गॉड, जेजूची बरी खबर, ताची बरी सुवार्ता. आनी ताच्या पयल्या वसरांत इकराव्या वळींत देव बाप ताच्या बाप्तिस्मा उपरांत थंयसर प्रगट करता, तूं म्हजो मोगाचो पूत, तुजेर हांव चड मानवला म्हणून. पयल्या वसरांत चोवीसाव्या वळींत मार्क 1:24 थंयसर एका सिनागोगांत, थंय काफारांच्या सिनागोगांत देवसर बोमार म्हणटा, तूं कोण म्हूण हांव जाणा, तूं देवाचो पवित्र जण म्हणून आमकां उपाद्र करूं कित्याक तूं आयलाय म्हणून बोम मारता तो. आनी तशेंच तिसऱ्या वसरांत इकऱ्या वळींत ती थंयसर देवसर जेजू पळोवन थरथरतात, भियेतात. पांचव्या वसरांत सातव्या वळींत परतून देवसर बोम मारता, तूं कित्याक हांगा आमकां उपाद्र करूंक आयलाय. जेजू नजरेचे जेजू देवाच्या महोन्नत पुत, महोन्नत देवाच्या पुता. नव्या वसर सातव्या वळींत जेजूचे रुपांतर जाल्ल्या वेळार देव बाप परतून ताच्या आपसरा सांगता, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचे तुमी आयका. आनी अशें सबार आवस्वरांनी पोयत पुस्तकांत आमकां ही उतरां आयकूंक मेळटात. आनी पेद्रूय जेजू विशांत सांगता मार्काच्या वाजेलांत आठव्या आवस्वरांत एकतीसव्या वळींत मार्क 8:29 थंयसर जेजू हे सावळ विचारता, हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात, तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. त्या वेळार पेद्रू जाप दिता, तूं क्रिस्त, तूं क्रिस्त. अशें आमकां सबार पोवटी जेजू कोण गी म्हणून स्वस्त ह्या नव्या सोल्याच्या पुस्तकांनी बरयलां आमी वाचता. आनी अशेंच जिवन जाल्ल्या जेजू विशांत ताचे विशयांत सांगून धर्मकृत्य पुस्तकांत थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. दुसऱ्या आवासवरांत 36 वळींत धर्मकृत्य पुस्तक दुसरो आवासवर ओळ 36 सांग पेद्रू लोकांक उल्लेख करून म्हणटा अशें, तर तुम्ही कुरसार मारलेल्या त्यासीची सुकू, तुम्ही कुरसार मारलेल्या हेस जेजूक देवान सोमी आणि क्रिस्त केलो म्हणून, देवान सोमी आणि क्रिस्त केलो म्हणून इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावावीन जाणा जावं, इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावावीन जाणा जावं दी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेजूस सोमी आणि क्रिस्त म्हणून देवान ताका माखलेलो म्हणून सगळे घराणे दुबावावीन जाणा जावं दी म्हणून. आतां भाव भयणीनो आमकां ह्या काळार ह्या विशयांत कसलोच संदेश संदेह ना, दुबाव ना, आमी पाठयता. पूण हांगासर अशें वाचताना आमकां एक सवाल उदेता, अशें पोयत पुस्तकांतले बरयणार इतले बोटी परतून परतून ह्या विशयांत कित्याक बरयतात, कित्याक बरयतात ती म्हणून. जेजूस क्रिस्त म्हणून हे परतून परतून कित्याक सांगतात, एक वट सांगल्या पावना गी, एकल्यान सांगल्या पावना गी. देव सारबो मारतात, देव बाप सांगता, पेद्रू उसारता ताचे भावार्थाची उसारणी साम पावन परतून सांगता आमकां. आनी आतां पेद्रून उरिल्ली उतरां आमी धर्मकृत्य पुस्तकांत वाचली, तितलेंच न्हय जेजूक झडटी केल्ल्या वेळार जेजूची झडटी जाताना थंयसर प्रधान येसाक जेजू लागीं विचारता, तूं कोण, तूं क्रिस्त वय तर आमकां सांग. ताका जाप दिवन जेजू कितें म्हणटा मार्काच्या वांजेलांत 14व्या आवस्वरांत ओळ 61-62 ते दुवा श्रेश्ठ यासकान सभे मुखार उबो रावण जेजू लागीं अशें विचारलें, तुजे विरोधू हांणी हाडलेल्या पिर्यादेक तूं कांय साप दिनाय? पूण जेजू साप काडिनासतना ओगोस रावलो.
तोर श्रेष्ठ यसकन पर त्यान तका सवाल कर मळे तू क्रिस्त सदैव देवा सोपूत वही जिसुन साधली होई हाउ सुतो हंगा सर जेजूस ह्या सावलाक जाप दिता तू क्रिस्त वही आणि जेजू म्हणता वही आता भाऊ भयणीनो हंगा सर जेजून एक ल्हानशी फोट मारली जाल्यार ताका क्रुसाचे मरण फावो जातना पडना जेजूच्या जीवनात आणि सगळ्या मनशा कोणाच्या चरित्रांची विचित्र घडी ही जेजून पहिल्या ताच्या शिष्यान सांगले हा क्रिस्त म्हणून कोणाक सांगनाकात म्हणून जेजून असरे करताना असरे भोगुल्या जाणा जाल्ल्या मनशांक जेजू सांगले अळे म्हज्या विशयान कोणाक सांगनाकात वगेसरावा म्हणून हंगासर जेजूक वगेसराव येते आसले आता प्रधान यासक ताका सवाल करताना ताणे वगेसराव न्हू मौन पण सांभाळीत आसले या म्हणत आसले हा नाही म्हणून हा क्रिस्त नाही म्हणून आणि जर तर ताणे क्रिस्त नाही म्हणून सांगले ल्हानशी एक फोट मारली तर ताका मरणाचे फोरमण ते दिताना कोणा या जेजूक गुणान सांगीत आसले हा सांगना क्रिस्त म्हणून पूण म्हजे विशांत हेर उलयतात म्हणून हेर म्हजे विशयान क्रिस्त म्हणून सांगतात म्हजे नाव पासारतात म्हणून तशें गुणान सांगीत आसले पूण हांगासर जेजू फोट मारूंक शकना कित्याक जेजू सत्सावन आसा आनी तो सत सांगता आनी सत सांगल्यार कितें जाता म्हणून जेजू कथा आसले आपूण क्रिस्त म्हणून सांगल्यार कितें करतले म्हण ताका तो जाणा आसलो पूण ताणें सांगले वय हांव सुतो जर तर जेजून खंयची दुसरी जाप दिली जाल्यार प्रधान आसा ताका फरमण दिवचे तसले खंयचेच कारण मेळचें ना मरणाचे फरमण दिवन जाते ना पूण जेजू हांगा आपले मरणाचे फरमण तस खुद्द घेता सत तो सांगता आतां हे सत आमी जाणा पूण हांवें तुमकां सांगले बरी परतून परतून सबार जाग्यांनी हे सवाल कित्याक उदेवन येता हाका कारण आसात जेजू ह्या संवसारी आयलो क्रुसार तो मेलो पुनर्जीवन जालो तो सर्गा सोडून गेलो पूण जेजू आसतनाच ताच्या सांगात आस कंटेम्पररी म्हणटा आमी आनी एकलो महान व्यक्ती आसलो तो व्यक्ती जावन आसलो जुआंव बाप्तिस्त आतां थोड्यांनी चिंतले जुआंव बाप्तिस्तूच क्रिस्त कोण ना म्हणून ह्या विशयांत आमी लुकाच्या वांजेलांत वाचता लुकाचो वांजेल तिसरो आवासवर 15व्या ओळीतान आमी पळोवया गॉस्पेल ऑफ लूक चॅप्टर 3 वर्सेस 15 ऑनवर्ड्स लोकाचो अत्रेग आतां वाडून येतलो आणि जुआंसो काय क्रिस्त काय म्हण हरियेकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो जुआंसो क्रिस्त काय म्हणून हरियेकलो आपल्या मनांत चिंतूंक पडलो त्या पासत जुआंव सगळ्यांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे प्रा सत्तीवंत एकलो येवचो आसा ताच्या वणाचो बान सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांगासर जुआंव सांगता हांव म्हजे प्रास व्हरतो एकलो येता ताचे वणांचे बांद सोडूंक समेत हांव योग्य न्हय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोणा विशयांत जुआंव अशें उलोवन सांगता हाका आनी एक दाखलो आसा जुआंवच्या वांजेलाक आमी या जुआंवचो वांजेल पयलो आवासवर ओळ 19:20 कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जेरुसलेमांत जावन याजकांक आनी लेवितांक धाडलेल्या वेळार जुआंव दिल्ली साक्ष ही हांव क्रिस्त न्हय म्हण ताणें कितें सिली पळयनासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें हांव क्रिस्त न्हय म्हणून ताणें सत लिपयनासतना आसा तशें स्पश्ट सांगलें थोड्यांनी चिंतिल्लें भाव भयणीनो जुआंव बाप्तिस्त क्रिस्त कोण ना म्हणून देवान माखलो म्हणून आमकां सोडोवंक आयलो म्हणून कित्याक जुआंव बाप्तिस्त एकलो महान व्यक्ती एकलो प्रवादी आनी अशें लोक असो चिंतून आसलो तशें थोडे फावटी थोड्यांच्या मनांत थोडो इल्लो घुसपट गोंदळ आसलो तांच्या मनांत विविध चिंता सावलां तांच्या मनांत उपजल्ली आतां
जुवाऊन सो क्रिस्त को नाम नून देखो नू पवित्र पुस्तक हम का पोर्तु पोर्तु संता जुवाऊ क्रिस्त नहीं तर क्रिस्त को नू क्रिस्त को नून आमी सबार आता पवित्र पुस्तक के उत्तर आमी वासु नहीं करियां जेजुस क्रिस्त जेजुस स्वामी तो देवासो पुत म्हणून सभार पोटी आमकां सांगला हे चिंता आमकां समा करचे खातीर आमची सुख समजणी समा करचे खातीर अशें परतून परतून पवित्र पुस्तक आमकां उलो दिता इतलेंच न्ही जुवांव मात्र न्ही थोडे पोटी आमी जाणांव थोडे मनीस आपुणूच व्हड म्हूण दाखोवंक प्रयत्न करतात आनी आपुणूच व्हड आपुणूच मेसाया आपुणूच क्रिस्त म्हणून सांगून आयले सभार जाण आसात आनी ह्या विशयांत जेजूनच आमकां सत्राय दिल्ली मार्काच्या वाजेलांत 13 वसरांनी वाचता हांवसो क्रिस्त म्हणून म्हजे नावी सभार जाण येतले आनी साद जाल्यार भावार्थ्यांक पर्यंत ते फटोवंक शकतले म्हणून साद जाल्यार भावार्थ्यांक पर्यंत अशें आपुणूच क्रिस्त म्हणून सांगून आयिल्ले वस्तू जाण आशिल्ले जेजूच्या काळार जेजूच्या पयले आनी जेजू उपरांत ह्या विशयांत आमी इल्लीशी समजणी आमकां दंड देखरत्या पुस्तकांत मेळटा दंड देखरत्या पुस्तक 500 आवासवार थंयसर वळ 30:4-7 पर्यंत एक्स 5:34-37 तो वळतांचे मदलो गमालियल नावाचो एक परिचीव नीती सभेन उठून उबो रावलो समेस्त लोकांक मांडता तसलो एक नियम शास्त्री तो दमदूतांक थोडो वेळ भायर रवरूंक ताणें सांगलें उपरांत सभे घरा लागीं तो असें उलय लागलो इज्रायलाच्या मनशा भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करचें आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया थोड्या काळा आदी तेयोदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो तें तुमी जाणात आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चड उणे 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले पूण ताका लागाड काडताच ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नाच जाले हांगासर एकल्याचे नाव आमकां सांगला थोयदास म्हणलो सुमार क्रिस्त शका 6-7 इसवेंत आपुणूच व्हड मनीस म्हणून तो लेखून लोकांक जमो लोकांचो जमो एकठांय करून ताका ताच्या फाटल्यान येवचे बरें ताणें केल्ले सुमार 400 लोक ताच्या फाटल्यान वेतालो म्हणून हांगासर आमकां सांगला पूण हाका जिवेशे मारले तशें कितें जालें ताका पाटलाव तासो पाटलाव करून आयले सगळे शिंपडले ताणें आपूण क्रिस्त म्हणून तो हेरांक सांगतालो पूण तो क्रिस्त न्हय म्हणून लोकांक कळ्ळें कित्याक तो मेल्ले तक्षण ताची काणी काबार आनी एकलो मुखार मुखार मुंदासून आमी वाशिया आनी चड उणे उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलेया घर उठलो ताणें जैत्य जणांक आपल्या पाटल्यान ओडले ताकाय जिशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्का फाल जाले जुदास म्हणलो आनी एकलो गलिले तावन ताणें अशें केल्ले आनी अशें भाव भयणी सबार जाणांनी आपुणूच क्रिस्त म्हणून परगटले आसा आनी जेजूच्या काळार असले सबार जाण आयिल्ले अनेक दाखलो आमकां धर्म जाग्रत्या पुस्तकांत 21 आवासवरांत आमी वाचता थंय 30:7-8 पर्यंत एक्स 21:37-38 आपणाक कोट्या भितर व्हरताना पावलू सरदारा लागीं म्हणालो तुजे लागीं म्हाका एक उतार उलोवंक आसा उलोवं वे सरदारान विचारलें तुका ग्रेक भास येता तर फाटल्या दिसांनी कारकाय उठोवण हातेरां घेतलेल्या 4,000 मारेकारांक अरण्यांत व्हरून गेल्लो तो इजिप्तकार तुनसून येवे आ अरण्यांत व्हरून गेल्लो इजिप्तकार तूं तनसून येवे एकलो इजिप्शियन म्हणून एकलो आयिल्लो तोय अशेंच आपुणूच क्रिस्त आपुणूच व्हड म्हूण दाखोवंक सुमार 4,000 ताच्या पाटलादारांक तो अरण्यांत व्हरून गेल्लो तें आपूण असे रेखन दाखयतलो म्हणून भाव भयणीनो अशे सबार जण आयिल्ले फडकी रे क्रिस्त फडकी रे प्रवादी देखूनच आयच्या ह्या वाचपांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे सांजो आमकां स्वस्त सांगता तो सांगता जेजूस क्रिस्त तोच स्वामी तोच देवाचो पूत म्हणून आनी देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकले ती वाच उतरां आमी आयकुया पयल्या वाच
दुसऱ्या वासपांत उघड्या पानग्रंथाचें वाचप. पहिल्या अवस्वरांत ओळ 17 आनी 18. उघड्या पानग्रंथ पहिलो अवस्वर ओळ 17 आनी 18. ताका पळय तस हांव मेल्ले बरी सावन ताच्या पांयां थळा पडलो. तो ताणें आपलो उसवो हात मुचेर दवरलो म्हळें, भिये नाका, हांव आरंभ आनी अंत, हांवूच तो जिवंत. एक काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेता. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांगासर जेजू आपले विशयांत उघडपण करून सांगता. एका वेळार हांव मेल्लो, पूण हांव आतां जिवंत आसा. आनी हांव सु आरंभ आनी शेवट, दी आल्फा एन्ड दी ओमेगा, बिगिनींग एन्ड दी एंड. आनी हांव मेल्लो, पूण आतां हांव जिवंत आसा. देखून आतां म्हजे नावी जेजूचे नावी ही बरी खबर सगळ्यांक परगट करूंक जाय म्हणून. आनी देखून जेजू थंयसर जुवांक सांगता, ही बरी खबर बरोवन सगळ्या इगर्जमतेक तूं परगट कर, सगळ्या जाग्यांक तूं परगट कर म्हणून. देखून आतां हो आमचो भावार्थ जावन आसा. हांगासर आयच्या वासपांत आमी आयकले, जेजू जिवन जेजू ताच्या आपोसांत दोन पोटी दिश्टी पडटा. पयली पोटी दिश्टी पडटना ताच्या आपोसांत समजवना तोच जेजू म्हणून. सबर पोटी ते खावचेले भियेले. हिस्स काणी न्हय, हेर जिवनपणाच्यो काणयो आमच्या मांदेलांनी आसात. एमोस येतना दोग जाण शिश एमोस म्हणल्यार हळ्ळे घेताले. जेजू तांच्या सांगता चलत वेतालो, पूण तांकां ताची ओळख कळोवना. मागीर जेजू तांच्या सांगता बसून जेवणार बसून उंड मरतना तांकां ताची ओळख कळली. जिवन जेजूक ओळख दवरूंक तांकां कश्ट मारताले. पूण हांगासर आयच्या वासपांत आमी आयकले, आपोसांनी जेजूक पळयले. आतां आपोसांनी पळयतना एकलो थंयसर नातुरलो, जुदास पयल्यान शिकेल्लो वय, पूण आतां थॉमास जो उलो म्हणचो तोय नातुरलो. उपरांत तो फाटी येतना हेरांनी ताका सांगले, आमी जिवन जेजू पळयला, जेजू जिवंत आसा, जेजू इज अलाइव्ह, आमी ताका देखले म्हणून. पूण हो म्हणटा, ना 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 ना, हांव पातये ना, हांव पातये ना, तुमी कितेंय सांगा, कितलेंय सांगा, हांव पातये ना. भाव बरी तडबडी आमची स्थिती थॉमासा बरी जाता. हेरांनी सांगले, फाटी आमकां कश्ट मारतात, आमी असरे पळोवंक आशेता. भाव भयण थोडे पोटी आमी हेरांनी सांगले, पात्योंक आमकां कश्ट मारतात, आमी प्रूफ, आमकां साक्ष जाय पडटा. अशें अशें सबार जाणांनी चिंतचें आसा. थॉमासी तशें चिंतून पडलो, हांवें ताच्या बोटांनी हात म्हजें बोट घाल्ल्या करीत, ताच्या खडवळ म्हजो हात घाल्ल्या करीत हांव पात्योंचो ना, अशें म्हणलो थॉमास. पूण जेजू दुसरे पोटी येवन थॉमासा सांगताना, हात तुजें बोट घाल म्हज्या गायन, हात तुजो हात घाल म्हज्या खडवळान म्हणटाना ताका कळ्ळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा म्हणलो थॉमास. भाव भयणीनो, थोडे पोटी जेजू आमकां असय अश्चर्याच्या रितीन ताची साक्ष तस्सू दिता, आमकां ताचो गुर्त दिता. पूण जेजू आमकां सांगता हांगासर, तूं तूं पळयलय आनी तूं फातयताय, पूण बागीते कोणें म्हाका पळोवंक ना, पूण ते पातयेतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पोळे नसता सत म्हणतात ते कितले भागी, पोळे नसता सत म्हणतात ते कितले भागी. कोण आमी? प्रेज द लॉर्ड. आमी खंडित जावन देवा फाती जावन देखून आमी आमी भागी म्हणटा. जेजू आमी जेजू कशें पळयना, आमी जेजू पळोवना. जेजू सांगता आमी ना, ताणें केली असेर आमी पळोवना, पूण आमी जाणा जेजू आमचे सगळें आसा, तो जिवंत आसा. आमचो हो भावार्थ कितले कश्ट आमकां आयल्यार आमी भियेनाव, कित्याक जेजू जिवंत आसा म्हणलें सत आमी परगटता. आनी आयचो हो दीस देवाच्या खाकृतीचो. पयच पुस्तकांत देवाच्या खाकृती विशयांत सबार शिकोण आसा, ती आमी फाटल्या दिसांनी आयकल्या. खरेंच म्हज्या रितीने वेळार ही शिकोण आमकां परतून परतून आमकां सबार रितीन आमकां दिल्या. जेजू दयाळ म्हणून आमी जाणा. आनी जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता, पांचव्या अवसरांत इकराव्या ओळींत जाकोबाचें पत्र 500 अवस्वर इकरावी ओळ. सोस्तनिकायेन सोस्तात ते मनीस निसाकी भगी म्हण आमी म्हणता.
योबाचे स्वस्तिक आयुष्यांत तुम्ही ऐकला आणि सर्वेस्पराचो शेवट कितें आसलो म्हणोनी पळयला. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर कितें? सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार. सकळे सांगा, सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार. आणि काकुळदार आणि देवाक आम्ही अर्घन दिव्या, कित्याक तो दयाळ आणि काकुळदार जावन आसा. आमची खरी एकी पात्रां बसूनचो देव तो देव दयाळ. आमची पात्रां तो बक्षिता म्हणल्या त्या भरोश्यान आम्ही येतो. आणि हो भरोसो आमकां दिला जेजूनच. जीवन जेजू ताच्या आपोस्तलांक भेटिल्ल्या वेळार ताणें म्हणलें, घेया पवित्रात्म्याक, कोणाची पात्रां तुमी बक्षितात ती बक्षतात. जेजू दयाळ जाल्ले बरी, देव दयाळ जाल्ले बरी, आमी दयाळ जायचे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखून ह्या दयाळ्याच्या वर्सा प्रत्येक जावन हासो नियाळ आमी करया. जेजू देव आमचो दयाळ म्हणून आमी समजोवया. आनी अशें तो कसो दयाळ गी, तशें आमी दयाळ जावंक प्रयत्न करया. अशें आमचो भवार्थी घट जातलो. आनी जेजू जिवंत आसा म्हणलो तो बरो संदेश हेरांक दिवंक आमकां फावो जातले. असो संदेश आमी सर्वांक दिव्या. कित्याक जेजू जिवंत जाला म्हणून आमी फातयल्या पावना. जेजू जिवंत जाला म्हणून फातयल्यार आमकां तो संदेश आमी हेरांक दिवंक आसा. हो संदेश आमी हरी एकल्याक दिया. आमी एक एकल्यान एक एकल्याक तो संदेश दिल्यार पुरो. 200 लोकान आनी 200 लोकां सांगल्यार, आनी त्या 200 लोकांनी मागीर 400 लोकान मागीर 400 लोकां सांगल्यार, खंडी जावन ही बरी खबर, ही सुवार्ता सर्वांक फावो जातली. सर्वांक ही जेजू ते येवंक, जेजूचेर पातयेवंक अवकाश मेळटलो. देखून सुसा जुआन वांजेलान बरयल्या प्रमाणे, जेजूच क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुमी सत मानी जाय, आनी अशें सत मानून तुमकां सस्नाचें जिवीत तुमी जोडी जाय म्हणून. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तुवें सस्नाचें जिवीत जोडूंक आमी प्रयत्न करया. जेजूचेर आमचो भवार्त आमी घट्ट दवरया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असले जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मना कडेन देवा आमच्या महिमेवन बापा, आमच्या खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचे बलिदान आमी तुका भक्तीन समर्पिता. जशे आमी ताचे हाता पांया कडवळाचे महिमेवन घाय ह्या बलिदानान भावार्थान आनी दिनवशी काळजान वंदिता. तशें तूं तेस घाय मैपासान पळय आनी आमच्या सडनराची वळख आमच्या गांवच्या आनी पृथ्वीच्या समेस्त मनशांक पावय.
तुझा पुता आमच्या सम्या जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवयासो तुमची सवयासो आमचे काळजा उभारूया आमिती सर्वेस्पोराते उभारता सर्वेस्पोरा कमचा देवा घेन वसूया ओय अशे आमी करूं फाव सर्वेस्परा पवित्र बापा सरखळी आमी तुका वाकडूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो पूर्ण दी करून ह्या उत्तम काळार तुझे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्यादा भजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बरी तसो तो दुलोभ निरापराधी शेळी संसाराचे पाप काडटा ती आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून ह्या पासकाच्या संतोशा नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सगळींचे सर धळभार गायता तुजे मुखार निरंतरी बापा खरस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्रत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदंती तावन अस्तम त्या पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशे पर्जा तूं जमयता साय देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो पर दीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची जेस परीन जेवण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगत पातकांचे बसोवणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतले हे म्हज्या उडासा करात भव तस घोट परगटूया सोम्या जेजू तुझे बर आमी समर्पता तुझे पुरा जीवन पर आमी
बापा आमच्या सोडीने पासत तुझ्या पुतान सोचलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणासो आणि सरकार सोडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळय नसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जीवित आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुझी इश्टगा जोडल्या तीच बली आता तुझी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुझ्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एकात्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सस्मीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये भोगेंत ओंकार मरियेच्या तुझ्या भगवान धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां संगता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायज आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणे सो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हण आमी विश्वास धरता बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तेजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर्म आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी लुईस पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवी सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे पुर्जे संगाती ह्या संवसारान वाट सुरे तुजे पवी सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगांत तीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळे बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी आमच्या इश्टगतींत आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरो उत्सव आसा क्रिस्तांव आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनून धरून थाणे शिकयलेले ते प्रार्थन आम्ही आता धैर्यान आणि भक्तीन सांगता मागिया आमच्या बापा तुझे तुझी खुशी सरकार तशी आणि आणि आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वाटांतलें आमकां निवार सरेसपरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येणे बरवशान अत्र केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सम्यान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुनर्जीवनपणा उपरांत तुवें तुज्या धर्मता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तर आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या आसो तीस शांती आतां एकामेका लागीं मी वांटून घेवया सारा
पळया देवाची शेळी आमचो स्वामी आमचो देव आपणाक संपूर्ण खाली करून बली पटेल्लो तो ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयली आम्ही निजायकी सुभागी जीवितासो बुजवाड संसारासो स्वामी जीसू मोसो दैवी कारण पोसो अर्पितार बागोसो एक मात्रा स्रो मोसो सरपदवेदार आणि भोव मोगाळ बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणान शिशांचो भावार्थ थीर आणि घट झालो आणि ताचे नाव परगटून तांची काळजां उर्बेन पेटली जेजूच्या सनावान तांच्या हातांनी तुवें इतली अजापां केली की भावार्थांचो जमो दिसान दीस वाडत गेलो तसेच आज आमचो भावार्थ जीव आणि थीर जावं आमची काळजां भावार्थ परगटचे उर्बेन भर आणि जेजूच्या नावाच्या बळान आमच्या असत हातांनी प्रीतीमोगाचे सेवा साखराची अजपा आमचे मध्ये सडय हे बरी आमच्या भावार्थाच्या आणि सेवेच्या दुलो परजळान आमच्या वाड्यांतल्यो आणि गांवचो सगळो लोक भावार्थान जेजूचो पाटलाव करूंक पावो हे सभाग संसारांतल्या सर मनशां दिसान दीस अदी फावो कर म्हूण मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सरस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर पजुदार देव बाप आणि पूत आणि पोजरत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू आमेन वसनया क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडता हालेलुया हालेलुया देवाचे वडका हालेलुया सोम्याच्या
Sunt viața de-a mea, sunt un dolor.